रिगार्डिंग ट्रॅकिंग डबल ट्रॅकिंग मिस्टर पर्रीकर एक्स CM आलो त्यांना मिटींग घेतलेली पणजे सेक्रेटरीत त्यांना आमी रेल्वे सांगलेले आमकां सांग की बाबा कितले गौरव येता लँडलॉर्ड कोण अजून आमकां रेल्वे सांगोन ना रेल्वे इज ट्रायंग टू एवॉयड द पॉयंट रेल्वे इज ट्रायंग टू फोर्स देमसेल्फ रेल्वे इज कम आफ्टर लोकांची घरां पयली हिंगा आयज आलिना सारके देर बिग हाऊस देर 500 years old how the GM can call Alina non-goan so GM has to apologize now and we are for the railways to apologize publicly against Alina against all goans तेका दिसता आमी सोले बसले उगी बसले गोंयकार तो GM रेल्वे सिंग म्हण तो हिंगाच गोंयकार न्हू तो ताका खबर ना गोंयांत कितें पोजिशन आतां देर आर हावजीस फर्स्ट देव नो रेल्वे ट्रॅक आतां रेल्वे ट्रॅक येयले लोकांनी आपलो जागो दिला रेल्वे हाडपाक गोंयांत आनी ही हॅज टू एपॉलॉजायज टू आलिना